भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम। श्रमधाम की जय, श्रमधाम की जय। अंगा बाईट घेता फटका फोटो काढ असेच आहे सगळ्या मासे उभी राहा मासे फडला मासे उभी राहा फेस अशी करा सारखा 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 या रे विनय भाई ये विनय भाई या विनय भाई स्वप्नील यार यार तू यार सगळे या ज्योतिदाई ज्योतिदाई कैसा ये ज्योतिदाई पाटल्यान सर मागची माइक सकल घ्या माझ्या माइक सकल घे रे येस सर सगळ्यांक नमस्कार। आज आम्ही हळदणवाडा खांडोळा हांगा जे पूर्व मतदारसंघाच्या भागांत आसा आणि आज श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत बाय मीरा आणि शोभा दोन आमच्यो भयणी आसा ताजें घर मोडकळीच पडिल्लें ताजें घर आमी श्रमधाम कन्सेप्ट अंतर्गत बांदपा खातीर आमी सगळे जाण हांगा उपस्थित आसात। आज आमचे उपस्थित आसा ह्या भागाचे आदले आमदार आणि मंत्री दीपक ढवळीकर, तसेच आमचे कमिशनाचे चेअरपर्सन दीपक करमलकर सर आसात, तसेच आमचे ज्येष्ठ साहित्यिक आणि आमचे ज्योतिदाई आसात, त्याचबरोबर आमचे ग्रामस्थ आणि विनय बाबा आसा आमचे राजेंद्र पाटीलचे ज्येष्ठ आणि बुजुर्ग असे कार्यकर्ते खूप मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आसात। आणि आज आमी सगळे हे शोभाबाईचें आणि मीराबाईचें घर बांदपा खातीर आमी सगळे जमले आसा। म्हणजे फाटल्याच वर्सा श्रमधाम हो कन्सेप्ट आम्ही काढलो आणि श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत सामूहिक तत्वाचेर म्हणजे लोकभावनेंतल्यान लोक एकठांय येवन एखाद्या आमच्या फाटल्यान पडिल्ल्या मनशाक मदत करपाच्या दृष्टिकोनांतून असो विचार करून आम्ही श्रमधाम हो कन्सेप्ट काढला। श्रमधाम हो कन्सेप्ट खूप वेगळो अशें कांयच न्ही, जुन्या पद्दतीन आमी गांवचें गांवपण मनीसपण आणि गावातल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक जगोवपाची आमची परंपरा आसली आणि ती परंपरा परत पुनर्स्थापित जावची आणि त्याच प्रमाणे हांवें आमच्या काणकोण भागातल्या कार्यकर्त्यांनी हो विचार केलो आणि विचार करून फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदून दिली आणि ह्या वर्साचो मनोदय आमचो 100 घरां बांदपाचो टार्गेट आसा आणि हळूहळू आमकां पुराय जाता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज म्हाका दिसता शोभाबाईचें आणि मीराबाईचें घर आमी पळयलें। हांव जेन्ना पळोवपाक आयलो आणि आमचे ह्या भागांतले सगळे विनय बाबा आनी सगळे कार्यकर्ते आसा की त्या लोकांनी हांगा प्रत्यक्ष हें घर दाखयतकच की फुडले 10 वर्सां 15 वर्सां गेल्यार सुद्दां ह्यो दोनी भयणी ते कशेंच घर बांदपाक शकना आणि हीच गजाल
की आमचे विनय बाबा आणि बाकी सगळे जे आमचे स्थानिक आमचे विकास आसा प्रताप वळवेकर आसात या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हे घर दाखयलें आणि आम्ही त्याच दिसाक निर्णय घेतलो हे घर आम्ही बांदुया आणि त्यामुळे आज काणकोण म्हालांतल्यान जवळ 40चे वयर व्हॉलेंटियर्स आमचे आज प्रत्यक्ष हांगा आयिल्ले आसा तुमकां सांगपाक आनंद जाता आयचे क्षण आत्तांचे क्षणाक जे आसा न्ही 7 घरां बांदपाचें काम चालू आसा म्हणजे इतल्या पद्दतीन मोठ्या पद्दतीन जे कार्यकर्ते आसा न्ही स्वयंस्फूर्त आसा न्ही हांगा कोणाक पयशांची येना म्हणजे कोणाक पयशे दिवपाचो विशयच ना आणि म्हणजे जनतेची सेवा आणि आपल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक मदत करपाचे भाव एक धरून जे आसा न्ही आमी सगळें काम करता आणि आमी हांव इतलेंच मागता देवा कडेन आमच्या कार्यकर्त्यांक बरें आरोग्य मेळोवची म्हणजे आमी जर धडधाकट आनी असले आसत जायत न्ही आमकां खंयच्याच प्रकारचें काम करपाक कांय कठीण ना की हांगा पयशान आमी मोजमाप केलें वचना हांगा प्रत्यक्ष मनीसपणाचो भाव आणि कष्ट आणि श्रम या भावाक हांगा किंमत आसा हांव आज आमच्या हांगा 2 जर आमचे म्हणजे कमिशनर आसात तसे दिवबाग आसा आणि बाकी सगळे कार्यकर्ते दिवबाग सांगता की ते तशे सामाजीक क्षेत्रांत तांणी हाजे पयलीं घर बांदिल्लें आसा आणि हांव तांकां विनंती करता की ह्या सगळ्या मुवमेंटाक जे आसा न्ही तांणी जर आमचे कार्यकर्ते हांगा आमचें स्लोगन कितें 1 रुपया आणि 1 दीस श्रम करपाचो हांगा पयशांक व्हडलेशें इम्पॉर्टंट कांय ना हांगा जर अशे श्रम करणारे आणि समाजाची तत्परता आशिल्ले जर लोक जर आमकां समर्पीत भावनेन जर दिले आसत जर जायत न्ही जाल्यार गोंयाक आमी खूब मोठें काम करूं शकतले आणि ते जावचें अशें म्हजी प्रामाणीक भाव की म्हजो हांव केन्ना म्हणटा म्हज्या आज हांव ह्या पोस्टार आसा म्हणजे सभापती पोस्टाचेर आसा आमदार आसा मंत्री जाल्लो त्यामुळे म्हजे एक सामाजीक दृश्टिकोनांतलो जो एक भाव आसा तो गोंयच्या समर्पणाक लागचो गोंयच्या जनतेच्या विकासा खातीर म्हजें जीवन जें आसा न्ही सार्थक ठरचें अशें म्हजें भाव आसा आणि त्याच भावनेंतल्यान आमी सबंद काणकोणचे कार्यकर्ते काम करता हांव खरें म्हळ्यार कार्यकर्त्याचे खरें म्हळ्यार आभार व्यक्त करता आज खरें म्हळ्यार आनंद बाब आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते खरें म्हळ्यार तुमी आमकां आपयलें आमकां म्हणजे आमी येवंक ना म्हणजे खरें आमचं कामाचें स्फूर्त हें मेळून जें आसा न्ही ते सगळ्या आमचे कडेन आयले आणि ही घरां बांदुया अशें आणि आज प्रत्यक्षाक आमी वेगळ्या भागांतल्यान 7 घरां बांदपाक घेतली आसा सावर्डेंतल्यान 2 घेतली आसा केपेंतल्यान 2 घेतली आसा सांगेंतल्यान 2 आसा आणि काणकोणांतल्यान आमची लागीं सादारणशे 10-15 घरां आमी प्रत्यक्ष चालू केल्ली आसा म्हणजे 100 घरां दर वर्साक अशा प्रकारची काम करपाची स्फूर्त तुमी सगळ्यांक दिवची हांव तुमकां ह्या वाचें उतर दिता तुम्ही जर सगळ्या आसात जर जायत न्ही ह्या फोंड्या म्हालांक गोंयांक सुद्दां आसा न्ही वर्साक आमकां 400-500 घरां बांदपाक व्हडली कठीण त्यामुळे खरें म्हळ्यार आज दिपक बाबा आनी आमचे दीपक कर्मकर सर हांचे आभार व्यक्त करता आणि आमी आमच्या 2 भयणीक मीरा आनी शोभाक आमी एक उत्स्फूर्तपणे फुडल्या येणाऱ्या 1 म्हयन्या भितर आसा तांकां सुसज्ज अशें तांकां फावशें घर आमी तांकां दिवया अशें मागता आणि तितल्यान आमच्या 2 भयणीक आमी आदार दिल्याचे भाव आमकां मेळटलो सर गांवांतले व्हॉलेंटियर्स तयार आसता न्ही तुमी आतां खंय घरां बांदता थंय म्हणजे आतां 1 तारखेक आमचें अधिवेशन आसा श्रमधाम कन्सेप्टाच्या कार्यकर्त्यांचें अधिवेशन आसा आणि काणकोण म्हालांतल्यान 1000 कार्यकर्तो आमी रजिस्टर केल्ले आसा आणि ह्या 1000 कार्यकर्त्याची सांजे रॅली जातली आणि त्या रॅली उपरांत जे आसा न्ही म्हणजे आमी फुडें कशें वचप ह्याची एक मोठ्या पद्दतीन चर्चा जातली आणि श्रमधाम कन्सेप्टाचेर एक सॉंग्स आमी हे केल्ले एक मनाक अपील जावपा खातीर आणि तेंय लॉन्च करतले आणि ताज्याय पेक्षा आसा न्ही आमचे आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां हाजे एम्बेसेडर म्हणून अपॉयंट आमी तयार करता आज तुम्ही माझी मंत्री आणि आज आम्ही हैदराबाद असा भगवती देवीक नम्र अभिवादन करता आणि आज जो श्रमधाम जो कार्यक्रम आमचे गोयचे सभापती रमेश बाबान सुरू केल्लो आसा एक घरा माध्यमांतल्यान ताका हांवें येवकार दिल्लो आसा आणि सगळ्यात पयलीं तेंचें अभिनंदन करूंक जाय म्हाका कित्याक आज जे कार्य तो फुडें व्हरता तशें कार्य आज पर्यंत गोंयांत कोणीच अशें इतलें फुडें व्हरूं नाशिल्लें आपले स्वताचे कार्यकर्ते तयार करप आणि श्रमांतल्यान ते बांदून दिवप कसलीच त्यातूंत भावना ना फक्त एक निश्ठ दवरून त्यांनी काम केल्लें आसा हें हांव तांकां सांगूंक सोदतां की ह्या प्रियोळ भागात
खूप ह्या समाधानाची तुमची गरज आसा. म्हजे कडेन जे लिस्ट आहा ते 100-150 घरां अशी सामकी पडपाक आयिल्लीं आसा. हांव काही कारणां लागून ती सुरू करूं ना. हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो आमी खूब घरां बांदून दिल्या. देवळां जे वस्तू आमचो धार्मीक जे हें आसा धार्मीक स्थान जें आसा त्या स्थानाक उरचें अशेंच म्हणून केल्लें आसा. आनी आज तुमचो तर हातभार लागत हांगा तर निश्चितूच 100 न्ही 500 घरां ह्या आमी प्रिवळ मतदारसंघात निश्चितूच आमी कंप्लीट करूंक शकता. आणि जे खरो गरीब आणि जो करूं शकना कारण ही घरां जी आसा ती खूब जुनी आसा. त्यांचे आता जे मातयेचे जे पारे आसा ते पारे आयच्या ह्यातून ते उरूं शकना अशी परिस्थिती आयल्या. कारण 100-150 वर्सां पयलींचे पारे आसा. वयले रुफिंगूय आसा ते खूब जाणांचे गेल्ले आसा. आज हे भोमात आसा, करमळ्यांत आसा, केरीत आसा, खूब कडेन अशीच परिस्थिती आहा भितरल्या भागांत. आनी आज अत्यंत आवश्यकता आसा. आनी आमकां आज आनंद दिसता की आज त्यांनी प्रिवळा 7 घरां बांदून घेतल्या. त्या पद्दतीन आमचे सहकार्य आसतले, आमी तुमचे बरोबर आसतले. आज आमी संकल्प करता की 100-200 घरां आमी प्रिवळ मतदारसंघात रमेश तळवाळकराची सगळी टीम घेऊन आमी आज पूर्णत्वाक भरतले. येस, थँक्यू. इतले आमी सांगता आनी तांकां शुभेच्छा दिता. तू शुभेच्छा दी आमकां सगळे कार्यकर्ते. आमी काणकोणचे कार्यकर्ते शुभेच्छा आमगे डेप्टी सरपंच बी सगळे व्हडले व्हडले कार्यकर्ते सादी कार्यकर्ते. आयज हांगा आमगे जमिल्ली आसा दोनय वाड्या खांडोळा प्रिवळ कॉन्स्टिट्युन्सी. आनी हो जो इनिशिएटीव्ह आमच्या रमेश तवडकर सरान घेतला घरां बांदपाचो जे सगळ्या गरीबांतल्या गरीब लोकांची ती ताका हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता तुमी तेजें स्वप्न हें साकार करपाक तुमी सगळ्यांनी ताका साथ दिवची. आनी तेच भशेन जी तेणी काणकोणां सुरू केली, केप्यां तेज्या नंतर केप्यां कंटिन्यू केला, सांगे कंटिन्यू केला, आतां सर प्रिवळान पावला. तेच भशेन हांव देवा कडेन मागता अशीच ताका घरां बांदपाक गरिबांक बांदपाक घरां सगळ्या गांवांत ताका देवान स्ट्रेंथ दिवची जे करून सगळ्यांची घरां बांदून लोकांक आनी ताका बरे भशेन काम करून दिले आनी ताका अशेंच ताका हेल्थ दिवची आनी आमकां सगळ्यांक ताका एक आदार दिवपाक आमकां सगळ्यांक उर्बा दिवपाची म्हणून तुमकां देव बरें म्हणटा. साहित्य दोन सुरू लाईन त्यांच्या बरोबर मदीं राव. त्यांच्या माणूस गावामध्ये आहे. नमस्कार. आज आमच्या मतदारसंघात ही जी घरां बांदतात ते पळोवन खूश जाता सामकें. रमेश बाई म्हणजे आमचे सभापती आनी ताची जी कल्पना आशिल्ली, उद्देश आशिल्लो की सगळ्यांनी येवची आनी हो आमची संस्कृती आशिल्ली. पयलीं अशें घर शिवता आसतना हे सगळे लोक दुसऱ्या घरार वताले, तांचे घरां शिवतालीं. परत अशें गांवांत सगळीं घरां शिवून जातालीं. हें म्हज्या भुरगेपणांत पळयलें. तशीच आमी पापड करताले. पापड करतना आज तुगेर आज मगेर आनी सगळीं बायलां प्रत्येकागे वतालीं आनी आमचे पुरुमेताची सगळ्यो वस्तू करताले. कितले वर्सांनी हें चित्र आज म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें. आनी तें खास हांगा आयलें की सगळे जाण आमी पळयता इंजिनियर हे सगळे आनंद वागुम्याक हांगा वळखूंक विसरले. तो अशे तरेन काम करता. सगळे जाण भाव हे अशे तरेचें काम आनी हे रमेश भाईन तांकां सांगलें आनी ताका पटलें. आमचें गोंयकारपण म्हाका हांगा दिश्टी पडलें. जसो आमी आतां पळयता दुसऱ्याची जर झाडाची फांदी जर कोणाच्या घरान गेली जाल्यार जगली केस्तांवां जाली. काल आमी पळयलो पेपरार वाचलें की कोण आंबो काडटा आसतना दोन कुटुंबां मदीं झगडीं जालीं. तें चित्र म्हाका दिसता अशें तरेचे आमदार तांकां मेळिल्ले किंवा लोक आमचे कार्यकर्ते आशिल्ले अशें जावचें नाशिल्लें. आनी आज हांगा 100 आनी 1000 कितलेशे लोक पळयता कितें काम करपाक हांगा आयला. म्हणजे बाई व्हडलो उपकार आमच्या गोंयचेर कारण अशा तरेची तुमी आमकां देख घालून दिली. आनी ही संस्कृती ढवळीकर बंधूनय केल्ली आसा की हाज्या पयलीं घरां कारण ताणें हांवें सांगिल्लें 4-5 बायलांक तेन्ना तो रेम जावं चिरे सिमीट दितालो अशें 4 लोकांक ताणें दिलां. म्हणजे ही परंपरा प्रिवळ संघात आशिल्ली पयलीं आनी आज ती वेगळ्या रुपान तो घरच दिता. शोभाताई मिराताई सकाळी तांचो इंटरव्यू घेतलो आनी ती सामकी कळपाक लागली. ती दोळ्यांतल्यान दुखां आयलीं. ती म्हाकाय आयलें की घर बांदता हो आनंद आसाच आपल्याक खूब बरें दिसलें. पूण तेन्ना आमी घर मोडटना कितें दिसलें घर मोडटना आपल्याक कडकडो आयलो. जावं तें मातयेचें घर आपूण लग्न जावन 70 वर्सां ह्या घरान आयिल्लीं लग्नच आपल्या ह्या घरान आयिल्लें आनी तेदे वेळार आपलें घर आशिल्लें आनी आज मोडटा म्हणून वायट दिसलें. तें दूख आयलें आनी नवें घर बांदता म्हूण दुसरे सायडीक आपल्या आनंदा अश्रू आयले.
अशा तरेन तिका हांवें पळयलें आनी तिणें म्हळें म्हज्या की जाणे ही म्हजी मठ बांदल्या ताका भरपूर आयुश्य आनी आरोग्य दिवन आनी हांव मागतां की जाणे जाणे हांवें काम केल्लें आसा तांकां सगळ्यांक आयुश्य आनी आरोग्य दिवं आनी बरें घेवन फुडें बरें करून दिवं. नमस्कार. आयज हळडणवाड्यार हांगासर आमच्या श्रमधाम योजनेतून एक घर बांदपाचें घेतलां. खरेंच म्हाका हांव पयलीं आमी जेन्ना तवरकर सर आमचे येयलो आनी म्हाका एक कन्सेप्ट सांगलो, हांवें बेश्टेन तितलें मनार घेवंक नासलें. पूण जेन्ना तेजी टीम भायल्या गांवांसून म्हणजे आमी प्रियोळांतले हांगा कॉन्स्टिट्युएन्सीन भायल्या गांवांसून जेन्ना हांगासर येवन काम करता तेन्ना आमकां खरेंच उर्बा येता. आमी मातशें फिजिकली मातशें काम करूंक शकलें ना सुद्दां जाल्यार आमचो बॅक सपोर्ट सदांच आसता. आनी आमी सराक पयलीं सांगलां, आमी तुमी कितेंय आमकां सांगा, केन्नाय उलो मारा, आमी तुमच्या उलोवक साथ दिवपाक येतले. आमचे प्रियोळ कार्यकर्ते जे आसा ते गडगंज आसा आनी असल्या कामाक सदांच फुडें आसा. आमी आमची जी भुमिका आसा ती कन्स्ट्रक्टीव आसता, डिस्ट्रक्टीव केन्नाच ना. आमी पयलीं पासून कन्स्ट्रक्टीव भुमिका घेवन फुडें गेल्ले आसा आनी आमची तशीच आसतली. परत हांव सगळ्या हांगासर जी काणकोणची टीम येयल्ली आसा तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. म्हाका उमेद दिसली कित्याक जाणा तर हांवें पयर त्या कोणा कडेन त्या दिसा बेलगांव विचारलें तर तितून कोण BSc जाल्ले आसा, BCom जाल्ले आसा, कोण इंजिनियर आसा, कोण नीट एग्जाम दिल्ले आसा, कोण प्रायमरी टिचर आसा. सगळो आपलो टायम हांगासर दिता आनी आमी तांकां सपोर्ट करप हें आमचें कर्तव्य आसा. म्हाका खरेंच मनाक बरोवन येता. म्हटल्यार तुमी सगळ्यांनी असो सपोर्ट करचो आनी तेजें जें स्वप्न आसा तें तुमी सगळ्यांनी साकार करचें. देव बरें करूं. सगळे आमचे टिचर्स सांग. करून घ्या म्हणजे पटपट. दामोदर वेळी एक मिनिट मागचो प्लीज. हांव दामोदर वेळी सावन आयला. MSc BEd मॅथ्स सब्जेक्ट शिकयता. 12 वर्सां जालीं आनी सराचे हे कामाक सदां आमकां सपोर्ट आसा आनी जितलें घर जे बांदपाक गेला ताका आमचो सदांच हातभार आसता. हांव उल्हास वेलीत. हांव टिचर प्रायमरी टिचर जावन आसा. आनी सर जें कितें करता तेजे फाटल्यान आमी सदांच आसा. म्हजें नांव चंद्रकांत वेळी आनी हांव प्रायमरी टिचर. आमी सराल्या संस्थेक टिचर म्हणून काम पळयता. ज्या ज्या जाग्यार सर आमकां उलो मारता आमी सदांच सराच्या वांगडा आसता. आनी आयज आमी येलो टी शर्ट घालून आयला, एक संगम ग्रुप म्हणून आयला आनी सगळे आमी टिचर जावन आसा आनी ह्या श्रमदामाक आमी सदांच सपोर्ट करता. म्हजें नांव धनंजय वेली. हांव सराच्या स्कुलान फिजिकल एज्युकेशनान काम करता. सो सरान हें जें घर स्टार्ट केलें तें आमच्या गांवांतल्यान सरान स्टार्ट केलें. सो ते बरें साकून आयज म्हणल्यार आमी जेन्ना जेन्ना आमकां टायम मेळटा सदां सराच्या वांगडा श्रमदान आमी आसता. थँक्यू. हांव लक्षाती वळी. म्हाजे पयलीं डेप्युटी सरपंच आसले. आज आमी आमची सरान पळय हे सगळी येयल्या श्रमदान ताका आमी सदांच सरा बरोबर आसा. पयर मलकांनी गेले, आज हांगा येयली. आज आमी पयलीं आमगे गांवडोंगरी खोतीगांव आसले थिंग गेले आनी आज आमी ह्या तुमगे गांवां येयल्या. सगळी आमगे सगळ्यो बायलो आमच्या वांगडा येयल्या. देव बरें करूं. शॉर्ट आसा सध्या 1-2 दिसांनी मेळ्ळा जाता. सध्या काय ना दिल्या हांगा बेऱ्या घालून